फक्त आमकां 25-30% मजेर येवन पडटा वाडा आनी 70% नावेली एरियेन पडटा म्हणजे ताजेर आमी रिजोल्यूशन घेवपाक शकना ते एरिया पंचायत एरिया पडटा पूण हांवें लोकांक कितले पिशार काडले ते पळय त्याच्या वाडे मुस्लीम बांदवांक खबर ना त्या वाडे उरले मेळटले मेळटले पूण तशें शक्यच ना ते नावेलकार बोवा मारतात म्हणजे कितले पर्यंत ताका लांबून दवरपाचें सद्या तांकां दी न्ही टायम काडनाका आनी सद्या तुमचो ऑयल लोड करत दोन चेंज करत गोंयांत कितें मागीर ताका आपयल्लो हांवें तूं यो म्हणून तो येना तो फक्त ते टोर्नामेंट हांवें केल्ले बंद करपाक सोदता मोतीर दवरलेले काल ते बंद करपाक दादेगिरी करता आतां हे कन्नड समाजाचे आमचे ते आयल्यात त्यांचे कन्नड समाजाचे आमचे हिंदू स्मशानभूमी कडेन तांचे आसा तांचे ते हांवें पळय फोन मारलेले आसात सगळे तांणी काय पांयांक कितें कितें लागता म्हणजे तांकां सायडीक बांदूंक ना तांकां स्पेशल जागो ना आतां ते तुजे कार्यकर्ते ते वोटर दितले वोटांचे तांचे पळय न्ही आमकां बी ते जाणटेल्याचे पुरोवपा बी प्रॉब्लम जाता भुरगे बी मेल जाल्यार प्रॉब्लम जाता आमी बी मातशी कितें बांदून कितें करपाक सोदता आमकां ते सगळ्यांक लासोवपाक मेळना आमकां आमगेले जाणटेल्याचे आनी आमचे भुरग्याचे बी ल्हान भुरगे आसता ते बरोवपा पडटा ते मातशें साफ करून कितें करून दिवपाक अशी मागणी करता म्हाजो इतलोच आसा की जो पर्यंत म्हाका डिसिप्ली मिनिस्टरान केलेला म्हाका म्हाका एश्युरन्स जाय बाबा हांव ते थोडो हें करून दवरून कित्याक ती मिटींग घेवची पडटा मिटिंगाक जाल्यार हांव नाल्या अशें सोडपाक हांगा बसून गेल्यार ताणें व्हडलो घात केला आमकां घात म्हणून असलो घात मुस्लिमांक फक्त खिचडी खेळयला तेणी आनी कांयच करूं ना दूख दिसता सांगपाक हो फक्त मस्को मारता मुस्लीम लोकांक कोण हुशार आसा पळय तांकां घरान बसयता सायडीकल्या रुमान आपण तेजे रुमान एक आसा भितर व्हरता आनी काणयो सांगता सोदता हय न्ही कोण राव बसता आनी सादे बाबडे ते फ्री ही ताजी स्टायल वयल्यान धमकी काल क्रिकेट गेम दवरलेली थंयसर तांकां आनी फोन मारून आपोवन ताका सांगला तुमकां भितर घालतलो आनी जीत जातलो हेणी गेम दवरलेली थंयसर ते भुरगे काल हांव येवन बसलेले आनी तुमी भिवपाची कांय गरज ना म्हणलें कांय आनी तुमचे खबर आसा हे जे कब्रस्तान मुद्दो पळय न्हू ते आख्खे मुसलमानाचो हेजे भितर तृणमूल काँग्रेस बीजेपी तशें कांय ना हांव एमसीन गेलो बरोबर आसा तांच्यान म्हाका सांगिल्लें टायम तेन्ना हांवें सॉरी बॅनर बिनर ना हे हांवें जॉयन जावचे पयलीं घेतिल्ले तातूंत तुमचो संबंद कांय ना म्हणलें कळ्ळें न्ही आनी हातूंत आतां म्हजे सगळें आतां हो बीजेपीन आसा आतां बाकीचे टीएमसीन आसा काँग्रेस सगळ्यान म्हाज्यावर रावल्यात ते मागीर सद्या तो मुसलमानांक मिसगायड करता आनी हिंदूंक मिसगायड करता तुमचे दोन्ही चल्ला हिंदूचो प्रश्न आसा पळय हिंदूचे ती मानगडी केल्या आमचो तो गणपती बाबू तुमी जाणा 50 वर्सां काळांतलो वता ती एक मागणी काडटलो आतां ते वता ताणें ते तळ्या बांदावयलें हें करून निमित लायला आनी थंय उदक घाण जाता म्हणून सांगलां आनी गणपती सगळे फातोडा आनी देवाक सुद्दां जोडूंक ना तो फातोडा व्हेलो शिगमो व्हेलो कार्निवाल व्हेलो आनी तो मुसलमानाचो जुलूस व्हेलो हा गणपती व्हेलो देवाक तर सोड मरे तूं हांव म्हणटा देवाक बी कोलमरोड एक गणपती आशिल्लो कोलमरोड ताणें 2 गणपती केले दुसऱ्याक 2 लाख दिले आनी बांदेकार म्हणटा ताका 2 केले गणपती वाडे गाळी मारता लोक ताका
पण आमचे सगळ्याकडे खेळटा तूं मुसलमानाकडे खेळटा हिंदू कडेन खेळटा सगळ्या क्रिश्चना कडेन खेळटा आनीक ताजी भानगडी येवपाची आसा आनी 5 दिसांनी कळटलें खूब भानगडी येवपाक क्रिश्चनांची जाला भानगड सगळ्या हांव सगळ्या लोकां खातीर काडटा म्हाका कांय ना तुमी गोवोरमेंटा विचार करपाचो हाजे आनी हात जोडून मागता आनी एक फावटी शेवटी आमचे कपडसान जावपाक जाय म्हळ्यार जावपाक जाय आनी दुसरें आमकां आनी सत्तर व्हडलो उपकार जातलो ना जाल्यार आमी हांव खरें म्हणटा बाबू ना जाल्यार आमी सगळे आमी आजून कोणाक आपोवना आख्खी जितले लोक आहा जमातीचे सुद्दां सगळे आपण लास्ट दिगंबर घरा कडेन आमी मोर्चा काडटले आतां हें उरलां आमगेलें आनी कांय ना कितें खूब पाशेल काडले आमी ते जागो पुरपाचो लागना थंयसर तुम्ही जे सांगता आता जे आसा झोन चेंज करपाचें हें इमिजिएटली जावपाक शक्य ना म्हणजे कारण कितें म्हणल्यार झोन जो चेंज जाला हो PDAन चेंज जाला आनी ताका लागून PDAची बोर्डाची मिटींग जी आसा ती जावपाची गरज जाल्यार आतां तुमी आमकां सांगत आतां जें आसा तुमी सांगत की जें आसा बोर्ड झोन चेंज कर झोनाक जी आसा ती मिटींग जी आसा कॉल करूंक पडटा PDAची आतां त्या मिटिंगेक लागून बाबाच्यान चेअरमॅन जे आसा तेणें मिटींग कॉल करता 2 दिसान जे आसा कोर्ट जे आसा लागपाचो आसा आमी मुख्यमंत्री कडेन सकाळीं आमचो डेप्युटी चीफ मिनिस्टर आनी हांगा मडगांवचे आमचे जे लिडर आसा थोडे मुस्लीम बंधू आसा आयज मुख्यमंत्र्या कडेन मेळ्ळे भारतीय जनता पार्टीचे प्रेसिडेंटा कडेन मेळ्ळे बाबू तोडेकराक मेळ्ळे आमचो डेप्युटी CM जो आसा स्वता जो आसा तो वचून मेळ्ळो ताका आनी मुख्यमंत्रीन जें आश्वासन दिलां आनी सांगलां रिक्वेस्ट केला तुमकां की तुमी जे तुमी आंदोलनाक जे बसल्या ते तुमी उठचे म्हणून आनी फर्स्ट PDAची जेन्ना मिटींग जातली कित्याक जें जायना तें जायना आनी तें जाता म्हणपाक जाय फर्स्ट PDA जेन्ना मिटींग जातली भारतीय जनता पार्टीन स्वता जे हेर ऑब्जेक्शन घातलां तो झोन जो आसा आहा तसो मुस्लिमांचो कब्रस्तान जावचो म्हणून ताणें आमकां आश्वासन दिलां की फर्स्ट PDA म्हणजे बाबू गोडेकरांनी सांगलां की आपली मॅसेज जी आसा तुमकां डिलिव्हर कर आनी ताका लागून ऑफिशियली आमचो गव्हर्मेंटाचो जो डेप्युटी चीफ मिनिस्टर आसा ताका जो आसा आयज हांगा धाडला तुमकां सांगपाक लागून रिक्वेस्ट करपाक लागून की हो झोन जो आसा आमी फर्स्ट PDAचे मिटिंगान जे आसा घालून तो झोन जो आसा आमी चेंज करतले आनी तो कब्रस्तान जो तुमकां पयली अलॉटमेंट जो आमकां सगळे मुस्लीम भावांक हिंदुवांक जो दिल्लो तो जो आसा आमी तुमकां हँडओवर करतले हेज्या नंतर आमी तुमचे मुखार जाय जाल्यार आमी चीफ मिनिस्टराक हांव बाबूक रिक्वेस्ट करतलो की ताणें CMाक एक फोन लावचो की आमी हांगा येयला कित्याक CMानूय सांगलेलें जेन्ना तो हांगा पावतलो तेन्ना आपल्याक फोन लाय आपुणूय जाय जाल्यार स्पिकराचेर जाय जाल्यार फोनार जाय आसा तुमकां कोणाक फोनाचेर उलयता आनी रिक्वेस्ट करता की तुमी जो आसा आपलो उपास जो आसा जे दिसता तुमी आनी जे कोणें हें जें कितें केलां पयशां खातीर जें कितें केलां तितून जे थोडे पॉलिटिकल मोटिवेटेड जे आसा मनीस जे आसा ते खारेबान व्हरपाक जें कितें केलां हें जो घोटाळो जो कोणें केला 180 लोकांचे पयशे आपल्या स्वताचे पॉलिटिशियन्स आमी चिंतता की इतली नीच जे आसा दिगंबर कामताची लेवल इतले सकल येते हें आमकांय कोणाक खबर नासलें आयज आमचे जायते मायनॉरिटी लोकांचे जे आसा दोळे जे आसा उक्ते जाल्ले कडेन आसा आयज मडगांवान नेता जो आसा चेंज करपाची गरज आसा जो नेता कब्रस्तान असली जे आसा भुमीक बसून इकून जो आसा खावपाचो प्रयत्न करता जो नेता आयज मायनॉरिटीच्या लोकांची एक कब्रस्तानाचो प्रश्न जवळ जवळ जो आसला म्हाका दिसता 5 ते 6 टर्म जाले जिखून येता सुटाव करूंक शकना मडगांवची परिस्थिती पळयली जाल्यार आयज मडगांवान प्रॉपर जे इन्फ्रास्ट्रक्चर ना भुरग्यांक जॉब जे आसा अवेलेबल ना आनी हितून जे कितें मुस्लिमां मायनॉरिटीक जमीन अलॉटमेंट करता ते पसून आयज इकून खावपाक लागला मडगांवान बदल म्हाका दिसता हें जे तुमी घेतला बदल जावपाची गरज आसा आनी बदल हें जें तुमी आंदोलन म्हाका जो मुखार व्हेला हो आंदोलनाचे तरबेन गोंयची सगळेन जनतेक आयज मॅसेज गेल्ले कडेन आसा की हे जे पॉलिटिशियन आसा जे आपल्याक सेक्युलर म्हणटा
आणि भारतीय जनता पार्टीचेर एक टॅग दिता की भारतीय जनता पार्टी कम्युनल पार्टी म्हणून आयज सेक्युलर पार्टीचे हे नेता ऑपोजिशन लिडर दिगंबर कामत आणि हो जो एक्स TCP मिनिस्टर विजय सरदेसाय आयज आमी दोगांयनी जे आसा मेळून मायनॉरिटीच्या वांगडा जे षडयंत्र केला येणारी विधानसभेन 2022 गोंयची मायनॉरिटीची प्रजा जी आसा हांकां धडो शिकयतली कित्याक जे मनीस मायनॉरिटीचे कब्रस्तानाक जे आसा आमकां सपोर्ट करूंक शकना ते मनीस आमचे आनी तुमचे कितें जातले हे कब्रस्तान दिगंबर कामताक जाय आसलो की ताणें इमिजिएटली मडगांवान जेन्ना लोक भूक हडतालाचेर बसता ताणें येवन हो प्रश्न जो आसा सुटावो करपाची गरज आसली महेश आमोणकर म्हणटा तो कोण पोंदो मनीस न्हू महेश आमोणकर मडगांवचो कावन्सिलर आणि दिगंबर कामताचो एक खास कार्यकर्ता रियाज म्हणटा तोही दिगंबर कामताचो एक खास कार्यकर्ता ज्याने कितलीशी वर्ष जी आसा दिगंबर कामताक काम केला आम्ही भारतीय जनता पार्टी काम करू ना पण आयज त्याचे कर्तव्य असणे की जेन्ना हे प्रश्न निर्माण झाला आणि आख्खे मडगांवकार फातोडकार नावेलीकार आणि सगळे आमचे कुर्तोरीकार भावांमदी एक प्रश्न निर्माण झाला की कब्रस्तान असली जमीन हो प्रश्न कित्याक सुटावो जायना सो हो प्रश्न घेऊन आज आम्ही मुख्यमंत्र्याकडे गेले आणि मुख्यमंत्र्यान आमकां आश्वासन दिला डेप्युटी CMन आमकां आश्वासन दिला की हो प्रश्न जो आसा फर्स्ट PDA मिटिंगेक आम्ही हो प्रश्न जो आसा तुमचो सुटावो करतले आणि एक आमकां एकूच वायट दिसता की PDAचे मिटिंगेक झोन चेंज करता आसतना 3 जाण MLA लागता कुर्तेचो MLA आमचो फातोडाचो MLA आणि मडगांवचो MLA हे तिगा MLAन जे आसा हेचेर सायन मारल्या ही दुर्दैवी गजाल झोन चेंज करपाक जे आसा आमी सायन मारलेली कडेन आसा सो ताका लागून आमी तुमचे कडेन रिक्वेस्ट करपा आयल्या आमचो बाबू जो आसा मुख्यमंत्री कडेन तुमचे मुखार फोन करतलो आणि मुख्यमंत्री तुमकां रिक्वेस्ट करतलो की हो कनेक्शन जो तुमी हे केला तो जे आसा तुमी काबार करचो आणि मागीर आमचो डेप्युटी CM जे आसा तो बाबू आसगांवकर बाबू आसगांवकर खुर्ची आड एक खुर्ची एक खुर्ची आड खुर्ची आडोन दे दे एक मिनिट साइड प्रश्न जावन आहा मुसलमानाचो कब्रस्तान म्हणतो केन्ना पर्यंत आसता हो प्रश्न म्हाका याद आहा 85 तुजेर ते 80 पर्यंत तो चालूच आहा आनी हांगाचे जे पॉलिटिशियन जे आहा कब्रस्तान ह्या नांवाचेर मतां घेयतात हें कितले फावट तरी हांवें सांगलें आमच्या मुस्लीम बांधवाक की तुम्ही हर एक टाइम कब्रस्तान ना पण वोट दिलो त्या वोटाचेर आमदार जाले विधानसभेत सुद्धा केन्नाच आयकूं ना कब्रस्ताना खातीर आवाज उठयलो आज कब्रस्तान जाय कित्याक अरे जो मनीस रात दीस मेहनत करून वाडटा मेहनत करून आपले घर सांबाळटा भुरग्यांक सांबाळटा आनी तो वयता मेल्या उपरांत ताका शांतीन वचपाक जाय आनी तेजी समज आमी सोय करना आमी कसले गोंयकार आनी आमी कसले मडगांवकार लायफान मनीस इतली मेहनत त्रास काडून जो आपले जीवन गोंयकाराक दिता आनी तो लास्ट सोडून वयता आनी तेन्ना त्या मनशाक आमी समज बऱ्या रितीन सोडनात आनी तेजो हक्क
तो आम्ही दिना. जाल्यार आम्ही कसले आमदार आणि आम्ही कसले लोक. आणि हे आमकां दिवपाक जाय, हे आमचे कर्तव्य, आमची ड्युटी. स्मशान भूमी जी आमचे कब्रस्तान जो आहा, हो कब्रस्तान ऑलरेडी संसळ्यार डिक्लेअर जाल्लो. कब्रस्तान खंय बांदतले म्हळ्यार संसळ्यार बांदतले म्हणून. ओपोज खूब जाला आशित, ओपोज जाला आसती. त्या ओपोजाक आमी फेस करपाक जाय. जी वस्तू जाय, हांवें सांगला न्ही, जो मनीस मेहनत करून कश्ट करून सगळें कितें आमकां गोंयकाराक दिता आनी लास्टाक तो वयता, तेका आमी समज जागो दिना जाल्यार आमी कसली माणुसकी उरल्या, मनीस म्हणपाचे लायकीचे उरल्या. अरे हो कब्रस्तान, ओल्ड कब्रस्तान, हो पुर्तुगेज टायमाचो ल्हानसो जागो, कितले म्हूण घालतले तेजे भितर आनी कितले पर्यंत व्हरतले आमी. हेज्या खातीर हो कब्रस्तान संसड्यार जावपाकच जाय. आतां हेजे भितर हांवें आयकलें संसड्यार वयल्या तांणी झोन चेंज केलो. पयले ना आमचे मुस्लीम एकठांय, हेच्या खातीर येदो व्हडलो प्रॉब्लेम सॉल्व जाला. डबाडब मारतात. हांव पेडण्याचो आमदार, पयलेच फावट म्हाका कळ्ळें की मशानभूमी ना म्हूण थंय. सार्वजनीक मशानभूमी ना. बारीक लोक समज मेलो जाल्यार ताका पणजे व्हरपा पडटा. ही परिस्थिती. हांवें पयली मशानभूमी बाबू आसगांवकारान पेडणे तालुक्याक दिली. पयली मतदारसंघान मशानभूमी सार्वजनीक. हो रेकॉर्ड हा म्हजो रेकॉर्ड. आज जे आमदार हांगासर निवडून आयल्यात, मजा मारतात. संसड्यार जेन्ना जमीन आहा, तुका दुसरो जागो एक्वायर करपाची कसली गरज आहा? त्या जाग्याचेर तुवें कित्याक फेस करूं ना? कित्याक तूं उबो रावूं ना? म्हणजे मुसलमानाचे तूं अन्याय करता आनी दुसऱ्या समाजाचे तूं लोकांक घेवन फुडें वयता आनी तांकां सांगता कर आपूण करतलो, कर आपूण करतलो आनी मतां घेवप. हे कितें चल्ला? हे राज्य कितें चल्ला? आनी ह्या रितीन मुस्लीम लोक जो आहा कितलो पासेस काडटलो, हे दुःख दिसता आयकपाक. म्हाजें एकच धोरण आहा की झोन चेंज केला तो चेंज करून परतो आसा तसो तेणें हाडचो. 1 पॉयंट प्रोग्राम आनी संसड्या वयली जागा ही तुमी सोडप न्ही. तेका कितलोय टफ फायट करपाक पडल्यार सुद्दां जाता. ह्या रस्त्यार बाबू आसगांवकर तुमचे बरोबर. आनी जी जमीन आहा पळय संसड्या वयली, जी कब्रस्तानां दिल्या, ती आमी घेवपाक जाय. हेच्या खातीर कांय मतां कमी जायत, पण न्याय दिवपाक जाय. हांव म्हणटा कितें, जो मनीस मुसलमान जावन दी, खंयच्या धर्माचो जावन दी, जो रात दीस मेहनत करून आपल्या भुरग्यांक संवसाराक पाळटा आनी तो एक दीस वयता, आमी गोंयकार ते कितें दितात? तेच्या खातीर आमी सोय समज करनात. आमी कसले मनीस? अरे ही लास्ट स्टेजाचेर आमी समज तेका न्याय दिनात जाल्यार आमी कितें तोंड घेवन उलयतात आनी हो कितें आमदार हांगाचो दिगंबर कितें तोंड घेवन उलयता? हर एक इलेक्शनाक तेणी यूज करून घेतल्या. असल्या मनशाक लागीं धरपाची गरज ना. बाबू आसगांवकर हेजे भितर लक्ष घालतलो. जो झोन चेंज केला तो परत आहा तसो हाडून कब्रस्ताना खातीर मुसलमान लोकांक जी इतली वर्सां हो अशी पिळून खावपा लागला आनी तांकां सांगून सांगून तेजी मतां खावपा लागलो आनी आमदारान उलोवपा लागलो. हें दुःख दिसता म्हाका. काम कर आनी दाखय, मागीर उलय. कितलीं वर्सां म्हणून पासेस काडपा आनी कितलीं वर्सां तुमी ठोकपाची मतां? कित्याक म्हूण ठोकपाची आनी कित्याक म्हूण करपाची? अरे पेडण्याचो असलो लोक आवाज करता, एक काम करना जाल्यार सोडना, ते काम कर आनी दाखय म्हणटा, मागीर उलय म्हणटात आनी आमी काम करून तेंच्या कडेन उलयतात. आज कब्रस्तान कब्रस्तान म्हणून कितलीं वर्सां तूं झरयता? दुःख दिसता. व्हडलो इंटेलिजंट आपूण म्हणटा, व्हडलो हुशार म्हणटा. एक कब्रस्तान जंय आसा ऑलरेडी एक्वायर केला, पोझिशन घेतला. ती जुम्मा मस्जिद खंयच्या तेजेन पोझिशन घेतलेली आहा आनी तूं कित्याक दिना? कितें समजता तूं? ब्युटिफिकेशन थंय केल्लें आहा आनी झोन चेंज करपाची तुजी कापासतात कित्या खातीर? म्हणजे तुका सगळ्या सायडीन ओडपाक जाय, दुसरे कडेन जागो घेवन तो इकपाक जाय, पयशे करपाक जाय, कमिशन मेळपाक जाय. हे कितें धंदे चल्ल्यात?
म्हणून हांव मागता सगळ्या मुसलमानाकडे जी मायनॉरिटी कमिटी हा ही बीजेपी सरकार ताजे भितर माझे असले मनीस आहा आमी बारीक समाजांतल्यान वयर सरलेले मनीस एक हांगासर आव्हान करता हांव तुमचे बरोबर आसतलो आनी एकठांय रावया कसो कब्रस्तान जायना ते आमी पळयतले आनी कब्रस्ताना खातीर हो झोन चेंज करून म्हाजो दिवपाचो तुमचो प्रयत्न आसतलो ते केदे व्हडलें गव्हर्मेंट आसूं दी खंयचेंय गव्हर्मेंट आसूं दी तेका झगडून तेका जबरदस्ती करून आमी ते हाडूं शकता खंयचो कित्याक ना ते ताणें सांगचें अरे जो मनीस जो गोंयकार जो गोंया खातीर मेहनत घेता कश्ट घेता आपलो संसार उबो करता लोकां खातीर काम करता त्या मनशाक मेल्या उपरांत शांतीत तरी वचून दी अरे ती दुआ जो वयर गेल्या उपरांत बाबा गोंयकारांनी म्हाजे खातीर कितें तरी दवरलें आनी थंयच्यान आपूण गेलो सुशेगाद म्हणून तो तेका आमकां जागो दिवंक शकना आमी कसले आमदार आनी कसले मंत्री आनी कसले तुमी मुसलमाना खातीर झगडपाक जाय आनी आमी तेजे बरोबर आसतले असल्या कामा भितर कब्रस्तान हो जावपाक जाय स्मशानभुमी ना म्हूण सांगले ताणें म्हाका कमी आहा म्हणून एक दूख दिसता म्हाका असले प्रश्न म्हाका आयकल्यार म्हाका हें जाता सणसणटा आमी गोंयकार हांगाचे आमचे गोंयकार खातीर आमी समज हें काम करना जाल्यार आमी कितें चल्लां आमचें तेंचे मशानभुमीचेरय हांव लक्ष घालतलो आनी असल्या गोष्टीक विरोध हो आसतात असल्या गोष्टीक काही लोक मुखार सोडून फुटी पडटा पण थंय आमी फेस करपाची गरज आसा सगळ्या भितर आमकां पॉलिटिक्स मतां मेळटली म्हूण काम करपाक जायना हे सरळ म्हाजें चीफ मिनिस्टराकय सांगपाचें आहा आमच्या गव्हर्मेंटाकय सांगपाचें आहा मायनॉरिटी खातीर हो जो प्रश्न हो सिरियस आमी घेवपाक जाय आनी हेज्या खातीर झोन चेंज करून जे संसड्याक आमी जो जागो एक्वायर केला अरे थंय तुजो कचरो चलता स्मशानभुमी चलना आज कचरो कितली वर्सां तुमी गार्बेज सहन करतात वास घेतात आनी आमची स्मशानभुमी तुमकां चलना हें कोणें सांगला इतलो डिफरन्स खंय हें जावपाक जायना आनी हें जावपाक दिवपाना सिर्फ एकवट दवरा मुसलमान एकठांय आसपाक जाय हिंदू कॅथलीक तुमचे बरोबर आहा आनी ह्या गोंया भितर आमी केन्ना जातीवाद करूना तांकांय समजून सांगपाक जाय म्हणूनच आज स्मशानभूमी दर दुसरे कब्रस्तान दर या तुझे आमचे सिमित्री दर हेज्या भितर केन्नाच कोणें पडचे न्ही सिमित्री इतली ब्युटिफूल सिमित्री आख्या जाली कोणें आवाज केलो जी जाली ती आमच्या ब्रिजा सकयल जाली ती कोणें करूना सगळ्यांनी साथ दिली कब्रस्तानय आमी सगळ्यांक समज सांगीत साथ दितली आमकां कारण एक मनीस समज मरता जाल्यार तो सुसेगाद वचपाक जाय तर कोणीय आसूं आनी ती दुआ त्या लोकांक एक आशिर्वाद मेळटलो आनी तेज्या खातीर आमी सगळे एकठांय जावपाची गरज आसा बाबू आसगांवकर तुमचे बरोबर आसतलो हो प्रश्न दसाक लावपाक हांव तुमचे बरोबर आसतलो आनी आमी करून घेतले ह्या प्रश्नाचेर कारण हांव इतले पाटी पडूं ना कारण हांव ते सायडीन आसलो पण आतां आमी इंट्रस्ट मडगांव भितर आमी घालतले आनी ते प्रश्न सोडोवपा खातीर हांव महेश सामोणकर जय रियाज भाई बाबू उसगांवकर आता तुझे ते हे हा पळय ते हांव उलयतां हांव सीएमा कडेन आतां ह्या कब्रस्ताना खातीर जो महेश आमोणकर हांगासर बसला आमी हो प्रश्न घेवन फुडें वयतलेच गव्हर्मेंटा कडेन वयतले लोकां भितरय वयतले आनी हो सॉल्व करपाचो प्रयत्न करता दोन पयलो चेंज आता तेजी कितले फॉर्मेलिटीज आसा ते म्हाका खबर ना कारण मिटींग दवरपाक जाता काय एक कोड लागल्या तेजेर आमची हें आहा आनी त्या रितीन आमी फुडें वयतले पण हो कब्रस्तानचो प्रश्न इतली वर्सां हांव आयकता म्हाका हीट आयली कितली वर्सां म्हूण आयकप रे 10 फावटी भाशणान उलयलो अरे कब्रस्तान मतां ठोकिताय हीट येता तुमची म्हाका 40 वर्सां आज तुमी तेजे बरोबर हेजे भशेन ना जोकरा भाशेन उलयतात तुमी ठोकितात मतां अरे एक दीस तरी हुशार जायात कितें दिला तुमकां मुसलमानाक कितें दिला डिवायड केल्या आनी एकमेकाचे झगड लावन हें करून गेल्ले आहा ते मोती डोंगर पयल्या तसोच पडलेलो आहा कब्रस हांगा तुजो जो आझाद नगरी हांवें केल्ली तितली तेजे नंतर थंय डेव्हलपमेंट कांय ना
नाका सांगप तेंका एक करनाका एक सेम हांव फोन करता म्हाका सायल्यान राव पळय अरे हांगा रे चार्ज बॅटरी दी जाल्यार चार्ज जावपा हॅलो हां साहेब बाबू आसगांवकर उलयता हांव ते हांगा तो महेश तुजो स्पिकराचेर हांवें फोन दवरला तो महेश आमोणकर वो आनी रियाज हय आनी ते उपोशणाक बसल्यात की तेंचो तो झोन आहा तो चेंज जावपाक जाय आनी थंय मशानभुमी जावपाक जाय हांवें एकच क्लियर म्हटलां की इतलीं वर्सां हे मुसलमानाक हांगाचो आमदार दिगंबर कामत हो यूज करीत आसता फाल्यां कब्रस्तान दिता फाल्यां कब्रस्तान दिता फाल्यां दिता इलेक्शना टायमार आनी तेंची वोटां खावप पण काम कांय करप ना आज कब्रस्तानाक सोंसड्यार जागो ऑलरेडी दिल्लो आहा पोझिशन ऑलरेडी त्यांच्या मशिदीच्या हातीन आहा पण अजून पासून आता तो झोन कितें चेंज करून दुसरे कडेन जागो एक्वायर करतात आणि धंदो चल्लेलो आहा आमच्या कब्रस्तानाच वयले म्हणून हो जो सोंसड्याचे आहा काही प्रमाणात काही लोक बारीक कुर्तोरीचो बी लोक काही ताका ऑब्जेक्शन आशीत पण तांकां समजून सांगून आमकां धाडपाक जाय आनी ते करपाक जाय कारण आमचं कब्रस्तान म्हणटे सारकी गरजेची गजाल एक मनीस समज मेलो आला त्या मनशाक लास्ट मिनिटाक तरी सुशेगाद वचपाक जाय तो गोंयान इतलो त्रास काडून फॅमिली त्रास काडून सगळ्यांक सांबाळून वयता आनी तो लास्ट वयता तेज्या खातीर आमी गोंयकार कांय करूं शकना आला आमी कसले सरकार आनी कसले आमी आमदार आनी कसले हे लोक ह्या कब्रस्ताना वयल्यान हे लोक धंदो करपाक उठलेले आहा आनी मुसलमानाक यूज करून मतां घेवपाचें ठरलेले आहा म्हणून ह्या हेजेर काही प्रमाणात इन्क्वायरी जावपाक जाय आणि दुसरे आज आमचो चीफ मिनिस्टर तुका आमी पळयतात एक बहुजन समाजाचो लिडर आणि बहुजन समाजाचो एक न्याय दिवपी असो मनीस तेज्या खातीर हांव मागता सेम की ह्या कब्रस्तानाचेर एक बारीक लक्ष घाल आणि मडगांवचो जो 40 वर्सांचो जो प्रश्न आहा तो सोडोवपाचो प्रयत्न कर आणि हो कब्रस्तान मातसो तुका कोणी वायट म्हणीत काही लोक हेजे भितरल्यान पण एका कॉम्प्रोमाइज करनाका हे कब्रस्तान आमी करूनच घेवया नाजाल्यार तेंची हालत जातली दुसरे फाटी म्हणून हांव मागता एक तर झोन चेंज करपाचो आणि त्यांचे न्याय तांकां दिवपाचो बाकी सगळे पोझिशन घालून त्यांच्या हातान मातसो तुजे एक दोन शब्द सांग हा स्पिकराच्या हय हय हां हां हय हय येस राईट थँक्यू प्रमोद सावंतजी जिंदाबाद प्रमोद सावंतजी जिंदाबाद बाबू आसगांवकर जिंदाबाद बाबू आसगांवकर सर आपसे कुछ पूछूं हाँ बोल ये इसी इलेक्शन से पहले का कब तक होगा क्योंकि हर कोई वो बात माइनॉरिटी मत करो नहीं वही नहीं बात करते हैं तुम लोग नहीं नहीं कुछ सर बात लेकिन नहीं ऐसे गुजारिश है कि एक- कुछ एक जरा टाइम- पहले हो जावे मैं आएला अंदर इसीलिए आपसे गुजारिश कर रहे हैं ना सर ऐसा बोलेगा तो काम नहीं नहीं होता नहीं है दिगंबर ने हम लोगों को मुस्लिम लोगों वही- को ऐसा ही किया है वही यूज ना किया है सर इसीलिए तुमको। आपसे सब लोग वो बात गुजारिश नहीं। कर रहे हैं कि हम लोगों को ये बार आप करके दिखाइए ये ऐसा काम धड़क करके नहीं हम होता तो है झगड़ा नहीं कर रहे आपसे रिक्वेस्ट कर रहे हैं और प्यार से बोल रहे हैं अरे कि हम प्यार पूरे से क्या देखिए कितने 40 साल से कर रहे हैं तुम कर लोग रहे हैं प्यार देखिए कर रहे पूरे औरत लोग भी आए सर पहला पानी लो अरे ग्लास तो वो भी ग्लास थोड़ा पीछे यस शाबाश
एंड्रू घेऊ सांगचे म्हटलं आम्ही अमर अकबर एंट्री झाले आम्ही सांगचे म्हटलं तिघ जण मिळून थँक्यू व्हेरी मच मजा चेंज करा त्याच्या गाला तर एक सांगता हो झोन चेंज जातलोच आता त्याका चेंज करपाची गरज आहा कोणाक रे हा फोटो बाबू मस्त एक दे म्हाका एकूच सांगपाचें म्हटल्यार जे सीएमा कडेन तुमी उलयलें आश्वासन मेळ्ळें एज अ डेप्युटी सीएम तुमी हांगा आयल्या तुमचे आमी आभारी आसा आनी सगळे मुस्लीम आमी हिंदू मुस्लीम ख्रिश्चन मडगांव सगळे एक आसा पूण हें आश्वासन पूर्ण जावपाक जाय आमचें जाल्यार हांव परतो हांगा स्ट्रायकाक बसतलो पूण म्हाका अशें आसा प्रमोद सावंत दोतोर आसा तो सीएम तो म्हणजे गांवचो आमदार आनी आमी आमच्या गांवांत आमोणकार आमी केन्ना फोटींग उलयना ते दिगंबर कामच फोटींग उलयत हांव न्ही आणि तुम्ही उलोवपा ना तुमचे आश्वासन पुढे जावपाक येस आणि महेश सावंतकर एकच आव्हान हा म्हजें कब्रस्ताना खातीर जो मुस्लिमाचो 40-50 वर्सांचो प्रश्न आज आमच्या हातान जागो आहा सगळें कितें क्लियर आहा हांव मागता के गोंयकारा कडेन हांव मागता के मडगांवकारा कडेन कॅथलीक हिंदू मुस्लीम एकठांय जावया आणि कब्रस्तानाचो प्रश्न सोडोवया आणि सगळे अरे उर्फान मुल्ला सर तुम्ही आता सीएमा लागीं उलयल्या हांगासर लावड स्पिकरार सो एक्झॅक्टली सीएमान कितें सांगलां मातशें सांगता तुमी आयकुना तुवें सीएमान कितें उलयलें तें ना लावड स्पिकर आशिल्लो पण तो तितलो लावड नाशिल्लो आवाज पावला मरे तुजे दुसऱ्याच्या भितर सांगा न्ही सर कितें त्याने ऑलरेडी सांगला फाल्यां या आणि ते सॉल्व करया म्हणून दोन चेंज करून आणि त्या टीसीपीक बी आपयतलो तो फाल्यां आणि पिडीएकूय आपयतलो आणि क्लियर चडांत चड म्हाका आशा तो करतलो कितें तरी